Good evening. Lawrence Philip Quintilian Faler, Nogzan शेतांत दोन lot म्हाका आहाय आनीक मुगे अनुभव ल्हानपणी सावन हांव बारबोर शेतांत आमगे फॅमिली बारबोर आनी वावर आदार करतले तेंचे बारबोर हांव शेतांत देंवपी काम करपी रोवपी वेळ येयल्या कुदळ पासून मारलें आनी बरें पासून बांदलें काम केलां. आतां मातशें म्हातार जालां. पोरूं वर्सां आमी सारके लाचार जाले सगळे शेतकार कित्याक आमकां सारकी कावा केले पावसान. अंदू आमगे चेअरमॅनान एसिस्टंट तेगे सेक्रेटरी आमगे ट्रेजरर आनी चड करून आमगे एटॉर्नी आहलो तेणी एटॉर्नीगे ब्रदर इन लॉ आहलो तेणी वचून उदक कंट्रोल करून घेवन सारके वेळा वेळार लोकां पीक बरी जाल्या. ओन्ली माया म्हयन्या पावस पडलोल्यान आमगे चड भाग मुगे पासून येयलो शेत सारकी कसून मेळ्ळो ना. लास्टा आमी पावस स्टार्ट जालो म्हणटरी लेट रोवपाक पावर टिलर घान आमकां थिंग गोवादान रोयचे पडलें इल्ले कडेन कित्याक आमगे कोरगुटा बी तितून नासलोले. तेजे फुडल्या वर्सा हांवें जायते जाणांक कोरगुटा बीन दिलोले. अंदू म्हाका जाय तितूलें देवान पीक दिल्या आनी कोरगुटा भायर गोवादान पासून इल्लें जालां. हांवें गोवादान हाडलो तें म्हगे फ्रेंडा पासून दिलें रोयाय म्हूण आनी तेंगेलें आनी थोड्यांगे भरपूर बरें जालां गोवादान. पूण आमगे कोरगुटा लागतो आनी भात ना. मुगे मागणें की आतां पिळगेन भुरगेपणी सावन आतां आमगे चेअरमॅन आतां मुगे स्टुडंट तो अमेरिका वचून पोते येयलो मनीस शेतां चिकलां देंवपाक काम करपाक लॉज ना. तेसो आमगे सेक्रेटरी खूब चोकोस घेताय. तेंकां देवान भलायकी दिवची आनी भुरग्यांनी फुडाकार घेवचो हेंकोच्या कितें शिकून एक्सपिरियन्स मनशां कडच्यान शिकून हें मुखार आमगे हें दायज कोरगूट भात तें इतली बरें आरोग्याक तेजी पेज लोक जेवपाक आशेताय तें तेंकां तेजी न्युट्रिशस वॅल्यू कळपा जाय. तेजेर कितें मेळटा तें जेवणाक आनी दुसरें म्हणटाय तें हें आमगेलें गोंयची कोरगूट भात आख्खे संवसाराक एक सॉल्ट रेजिस्टंट सॉल्ट टॉलरंट एंड कितें म्हणटा तेका इन्युंडेशन टॉलरंट वेरायटी. कित्याक जायते वर्सां फाटीं के मनोहरा म्हणटाय तेका हांवें एक्सपेरिमेंट करपाक मुगे शेताचे 32 जाग्याचेर तेणें दोन सोळ भाशेन दोनी कडेन 16 भाशेन तेणें हें रोयलोली वेरायटीज सॉल्ट टॉलरंट आनी इन्युडेशन पोटॅटो रेजिस्टंट आनी ती माणकोडे हांवें कॅज्युअली डॉक्टर मनोहरा वॉट वॉज द आउटकम ऑफ युअर एक्सपेरिमेंट. तेजो हांव हेडमास्टर आहलो काणकोण. तो म्हणलो सर आय गॉट वन रिजल्ट that Korgut Asgo is the best variety suited to your field. I mean, not my field, our fields. That is our ancestors have been growing that. And they were successful and we are also successful doing that. पूण फकत ಒಂದು बेगीन पावस पडल्यान थोड्या मातशे त्रास जाले. एराम देवान पीक बरी दिली आनी आमकां एक्चुअली एकूच प्रॉब्लेम इथे सायडीक कोणेर म्हूण आहा तेगी बांद आहलो थिंगा हायवे जाल्या थिंग पायप घाल्ली थिंग देवलें थिंग बॉक्स कालवेट घालपा जाय उदक थिंगा फास्ट ड्रेन जावपा नाल्यार तो एम्बांकमेंट सुकता आनी उदक थिंच भरून मागीर आमगेले लोट मारता लेट आनी हिंग बोल्लोलें आनी तें उदक म्हणलें आमकां त्रास जाताय. दोन कडेन बॉक्स कालवेट घालपा जाय आमगे सरकारान तें केल्या पुरो. आमी तोंडान सांगलोलें पूण रिटर्न दिल जाल्यार हांव नेणो आमगे कमिटी हेणें पूण तें हांव हे फाटी फुडाकार घेवन खूंय वचपा जाय थिंगा मुगे कमिटी चेअरमॅना सेक्रेटरी आनी हेंक घेवन हांव वयतलो कित्याक आतां हांव रिटायर्ड हांव सुसेगाद आहा जाय. पूण म्हाका एनर्जी आहा कितें लोकां गेले आमगेल्या समाजा गेले ती कार्य करूं. देव बरें करूं.